सेंटर ऑफ इंडियन ट्रेड यूनियन गोयची राज्य समिति सगळ्यांत नमस्काराचो सलाम करता। वो नमस्कार आसा गोयच्या तमाम मिना खणींनी काम करपी कामदारा मिनाचेर मिनाच्या धंद्याचेर पातयेवन आसलेले आनी आपली पोटापणाची वेवस्था करपी तमाम अवलंबीत मिनाच्या उद्योगाक लागून जेंची शेतोडेची नासाडी जाल्या अशे तमाम शेतकरी भाव भयणा आनी एकंदरीत गोयच्या जनतेक नमस्कार आसा आनी गोयच्या प्रसार माध्यमांतल्यान आमी तेंचे मुखार आमचे मीन कामदारांचे म्हणणे सद्याचे परिस्थितींतले सामकार दवरता तें अशें। सद्याक गोयच्या सरकारान एक नवीनच पावल गोयच्या मिनाचो धंदो चालू करपाच्या विशीं उभारला। मुखेल म्हणणे मांडचे आदी थोडेशे फाटल्यान वळून पळयल्यार अतिताय जावचे ना ह्या खिणाक अशें म्हाका दिसता। गोयच्या इतिहासाच्या मीन धंद्याच्या पानाचेर 10 सप्टेंबर 2012 वो काळाकुट्ट दिवस ठरला। त्या दिसा त्या वेळावरचे भौमानेस्त गोयचे मुखेलमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर हाणें हो उद्योग 10 सप्टेंबर 2012 बंद केलो आनी रोकडेच मागीर केंद्रातले मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट एंड फॉरेस्ट बाय जयंती नटराजन हाणें पर्यावरणाचो दाखलो फाटी घेवन गोयच्या मिनाच्या धंद्याचेरच पांय दवरून फटाफट पोटांतले आतपड्यो भायर काडल्यो। आयच्या खिणाक म्हज्या उजवी साडीच्या मांडवींतल्यान खूब उदक व्हांवून गेला। 12 वर्सांचो एक तप तेजे वयल्यान गेला आनी आतां गोंयच्या सरकारान 4 मिनाचे ब्लॉक पावणेर काडले। एक आसा दक्षिण गोंयांत आनी 3 आसा उत्तर गोंयांत। वास्तवीक खरें म्हणलें जाल्यार सीआयटीच्या वतीन भारताची मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी गोंय राज्य समितीन 2014 गोंयच्या सरकारा कडेन हो दस्तावेज पावत केला। ह्या दस्तावेजाक आमी सांगलां की भारताचो मिनरल डॅवलपमेंट कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया नांवाचो एक उद्योग आसा त्या धर्तरेचेर गोंयच्या सरकारान गोवा खनिज विकास महामंडळाची निर्मिती करची। आतां भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयान घालून दिल्ल्या निर्देशा प्रमाणे कॉर्पोरेशन महामंडळाच्या मार्फत मायनी सुरू करपाचे सोडून तितूंतली एक दुसरी वाट जी पळय आसा हायस्ट बिडराक ऑप्शन दिवपाचे ती वाट गोंयच्या सरकारान उकरल्या। तेजेर कांय ह्या वेळाचेर भासाभास करप समान जावची ना। बट आतां प्रस्न आसा आमच्या अक्रास्थाळीपणाची आमचे जे घाराणें आसा त्या घाराण्याच्या विशीं एकंदरीत सगळ्यांनी गोंयकारांनी सजग जावपाची भोव गरज आसा। हेचे 4 ब्लॉक काडल्या आनी जेचे बिडींग टेंडर नोटीस 30 सप्टेंबर 2022 ह्या दिसाक भायर सरल्या। तितून ऑप्शनाक जो बिडर नोंद जातलो रजिस्टर जातलो तेकाच टेंडर डॉक्युमेंट्स मेळटले अशी ती 30 सप्टेंबर 2022 नोटीस सांगता। म्हणजे आमच्या एखादी रजिस्टर संघटना तेजे कडेन जर टेंडर डॉक्युमेंट्स दी म्हणून मागपाक गेलो जाल्यार आमी बिडर काय न्ही ते म्हळ्यार आमकां ती मेळची ना। देखून ह्या टेंडर नोटिसाची आमकां खूब काळजी आसा ती आमकां मेळची म्हणून जेचे खातीर आमी आरटीआयचे अंडर 29 नोव्हेंबराक आमी ऑलरेडी एप्लिकेशन केलां तें दिवचें म्हणून आमकां। आतां तें आजून मेळूंक ना। त्या टेंडर डॉक्युमेंटाक 15 ऑक्टोबराक एक बातमी टायम्स ऑफ इंडियाचेर प्रसारीत जाल्या। ती बातमी अशी म्हणटा की न्यू बिडर्स शाल नॉट बी ऑब्लिगेटेड टू एम्प्लॉय द वर्कर्स
who were working in the previous mining leases, leaseholders. पयलीच्या कंपनीत कामगार असले त्यांना देवपाचे बंधन, त्यांना कामार घेवपाचे बंधन न्यू बिडराचेर आसचे ना. वयल्यान त्या बातमीतल्यान अशें म्हटलां की दे आर एडवायज, की त्यांना एक सल्लो दिला, तुम्ही गांवच्या लोकांक घेवपाचे. वर्कर म्हणून शब्द ना, थंय विलेजर्स हो शब्द वापरला. आणि ते सुद्दां कशें, ते तुम्ही घेवपाचे आणि ते जर त्यांचे कडेन तितले जर क्वॉलिफिकेशन आसा किंवा ते काम करपाक इफ दे आर डीम्ड फीट जाल्यार तांकां ते घेवपाचे. आतां इतली ह्या 12 वर्सांच्या तपा भितर जेन्ना सीआयटीयू किंवा सीआयटीयूच्या सीआयटीयूचे कडेन संलग्न आसलेले युनियन म्हणजे आसा कम्युनिटी भाव कम्युनिटी लिडरशीप येतले तेजेर उलोवपाक, अशें जेन्ना जेन्ना आमी ह्या माध्यमांतल्यान युनियनाच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना आमी सरकाराक मेळटा, भोव करून गोंयचे खाण मंत्रालय जेचे कडेन आसा ते पयलींचे मनोहर भाई पर्रीकर जावं, मदीं भोवनेस्त पार्सेकर सर जावं, किंवा आतां भोवनेस्त डॉक्टर प्रमोद सावंत जावं, जेन्ना जेन्ना आमी तेंचे कडेन वयता आमच्या आग्रहाचा मानता की आमी 2012 साकून बेकार पडले, आमची सामकी आमी हुलपले, आमचो एलआयसीचो हप्तो बंद जावपाक, ती एलआयसी आमची कॅन्सल जाली, आवय बापायक दुयेंस करून ताका हॉस्पिटलांत खंय व्हरता जाल्यार सुद्दां आमचे कडेन पयशे आमी पातिशेर, आनी आमी चड पातिशेर आमच्या भुरगेपणां शिकोवपा कडेन सुद्दां आमकां सद्द्या पातिशेरपण जाले, आनी आमी मागीर खंय तरी वचून करबट कडेन वचून आमकां एक दर्जेदार पांवड्या वयलें शिक्षण सुद्दां आमकां मेळपाक कठीण अशी परिस्थिती आमची आसा. तेन्ना आमी आतां कितें करपाचें? तर देवाचें तेणें सांगप, कितें सांगप की जेन्ना ह्यो मायनी परत चालू जातल्यो तेन्ना तुमकांच घेवन करतले. आतां टेंडर डॉक्युमेंटा ती मागणी आसा काय आमकां खबर ना. Therefore, we urge upon the government that this clause should be included in the bid notices, that all the workers who are working previously with the mining companies, they should be explicitly and expressly employed by the new bidders. Ashe kalam galpache pailiche je kon kamgar kamar astale, the workers, those who were on the payroll of the कंपनी एज ऑन 9th September 2012, आनी जांकां जे आसा त्रासां पडल्या त्या सगळ्या कामगारांक कसलीच अट नासतना तेंचे पयलींची सर्वीस धरून वीथ कंटिन्युएशन ऑफ देअर अर्लियर सर्विसीस हे न्यू मिडरांनी तांकां एम्प्लॉय करपाक जाय, ही आमची मागणी आसा. आतां ही जर मागणी आमचे सामकार जे गोंयच्या खाण मंत्रालयाचे गोंयचे भूगर्भ आनी हे आसा खाण खातें आसा डायरेक्टर ऑफ मायन्स अँड जिओलॉजी ते जर अशें म्हणटा तेंचे कडेन तेंचेर न्यू मिडराचेर ऑब्लिगेशन आसचें ना, आनी ते जर तांकां एडवायस करता टायम्स ऑफ इंडियांतल्यान तांकां जर एडवायस करता की विलेजर्स थळावे गांवचे लोक आसा तांकां एम्प्लॉय करचे म्हणून, जाल्यार मागीर इतली वर्स तुमकांच घेवन मायनी चालू आमी करतले, आमी दुसऱ्यांक घेवन चालू करपाक दिवचे ना, हें बंधन तेंचेर आसतलें हें आमकां कशें कळटलें? सो आज ह्या विशयाचेर हांव मिडियांतल्यान तमाम सगळ्या उदर सांगले त्या पद्दतीन सगळ्या तमाम गोंयच्या मेन कामदारां कडेन मिनाच्या धंद्याचेर पात्र नासलेल्या तमाम आपले पोट भरपी त्या लोकां कडेन अवलंबिता कडेन मिनाच्या उद्योगाक लागून जेंच्या शेताची नासाड जाल्या त्या लोकां कडेन आनी एकंदरीत गोंयच्या काही खाण भागांनी उदकाक सुद्दां पातशीर जाल्या खाण धंद्याक लागून उदकाक पियोवपाचें शुद्ध उदक तांकां मेळना अशी गोव्हर्नन्स हायकोर्टाक सुद्दां हें वीथ ड्यू रिस्पेक्ट टू द ज्युडिशरी तांकां सुद्दां हें खबर आसा. अशें जर उदकाक सुद्दां त्रास चणचण जाता अशें सगळ्या नागरिकां कडेन मागणी आसा की जर पयलींच्याच लोकांक कामार घेवन जर ह्या न्यू ब्रिडरांनी काम करपाक जाय अशें जो पर्यंत सरकार बंधन घालिना किंवा जो पर्यंत ते आमचे मुखार येना तो पर्यंत आमचे हे ह्या मागण्या पासत आमकां सगळ्यांक एकवटीत जावचें पडटले आनी एकतेच्या शक्तीचेर आमी लडटा आसतना खंयच्याच एक सुद्दां आमी वी शूड नॉट लीव एनी स्टोन अनटर्न म्हणटा तशें आमी खंयचोय आमचे कडल्यान आमच्या हातीन जे एकवटाचे जे आमची जी एकी आसा आमची जी एकीची आमची अंतीम जी ताकद आसा ती ताकद आमी पणाक लावया आनी ते कामगार त्या ज्या मायने वयले पयलींचे कामदार जे पळय आसा हे जे पळय फोरूय ब्लॉक आसा सरकारान अशी एक तरेची यंत्रणा करपाक जाय की खंयच्याय तो खोणी आसूं ह्या चारूय ब्लॉकांनी त्या खंयनी मायनेचेर पयली करतात त्या कामगारांची पयलींची सर्वीस कंटिन्युएशन करून तांकां कामार लावपाची मागणी एक्सप्लिसिटली आनी एक्सप्रेसली तेणी त्या टेंडर डॉक्युमेंटाक दवरची. जर ती दवरूंक ना जाल्यार आनी
ती जर दवरूंक ना जाल्यार सद्या ती टेंडराची जी प्रक्रिया आसा ती तात्काळ स्टॉप करची आनी ही दुरुस्ती करूनच टेंडर नोटिसीस तेणें फ्लोट करचे अशी आयच्या प्रसार माध्यमांतल्या मिडियांतल्यान गोंयची राज्य समिती सीआयटीयू आमी गोंयच्या सरकारा मुखार आव्हान करता आनी गोंयच्या सरकारा मुखार ही मागणी जी पळय आसा पयलींच्या कामगारांचे कंटिन्युएशन सर्वीस दवरून नवीन बिल्डरांचेर तेजेर ऑब्लिगेशन घालपाचें दे शूड बी मेड इट शूड बी मेड कंपलसरी आनी एक्सप्रेसली तितून इनवॉल्व करपाचें परतून परतून आमी परत रिपीट करता की ही मागणी सरकारान चालपाक तालीक लावपाक जाय अशें आमी ह्या पत्रकार परिशदे वरी तमाम सगळ्या लोकांक आनी गोंयच्या जनतेक सांगपाक सोदता. धन्यवाद. कॉम्रेड नमस्कार. हांव गोवा मायन्स वर्कर्साचो युनियनाचो प्रेसिडेंट आनी म्हाजी सकयल 5 युनिट आसा. ताका लागून म्हाका आयज आमच्या सीआयटीयून जी आमची संघटीत युनियन आसा ताका लागून आमची एक जॉयंटली कॉन्फरन्स घेवपाक तेंच्यानी सांगलेलें म्हणून आयज हांव रावलेलो आसा. म्हाजो सांगपाचो मुख्य हेतू म्हणल्यार इतलोच की जे आतां आमच्या गोंय सरकारान मायनी चालू करपाक लागून धडपड घेतलेली आसा तितूंत भितर आमी पयलींचे कामगार आसा त्या कामगारांक पयलीं आसले तशेंच रिइस्टेट करून कामाक घेवचे ही एक गोंय सरकारा कडेन गोंयच्या सीएमा कडेन विनंती आसा. कित्याक सीएमान आमकां आमी जेन्ना पळय सीएमा कडेन एक आनी दोन फावटी न्हू आमी जेन्ना 2012 जेन्ना आमकां काडल्या ते मेरेच्यान आज पर्यंत टील डेट ह्या आमी सतत आमी सीएमा कडेन वचत आसा आनी तेंच्याच बीजेपीचे जे लिडर्स आसा तेंकांच घेवन आमी तेंचे कडेन आमी पत्रव्यवहार केल्लो आसा आनी आमकां सीएमान सुद्दां सांगलां तुमकांच घेवन आमी मायनींग आमी चालू करतले अशें म्हणून. पूण जेन्ना हेच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना एक नोट येता की आमी कामगारांक घेयनासतना आमी चालू करतले नीव बिल्डरांक तेन्ना आमकां एक भंय निर्माण जाल्लो आसा म्हणून आमी तातडीची एक प्रेस कॉन्फरन्स घेवन सीएमाक एक कळोवणी करता. दुसरी म्हणल्यार आतां टेंडर नोटीस काडल्या ते टेंडर नोटिसा भितर आमचो कांय कामगारांचो उल्लेख ना अशें म्हणून आमकां आमच्या सीआयटीयून कमिटीन तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. आमची जायती कोर्ट आसा ट्रिब्युनल कोर्ट आसा सुप्रीम कोर्टाक आमगे केसी आसा त्यो केसीचो कांयच पाट पुरो हेजो तोडगो येयनासतना आनी आमकां जर विश्वासाक येयनासतना तेंच्यांनी जी ऑप्शन जी फॉर्मेलिटी आतां करता पळय आमकां हें करिनासतना तितूंत खंय तरी तेंच्यांनी आमकां घेवनूच विश्वासांत घेवन ते मुखार तेंच्यांनी चलोवपाक जाय आनी सांगपा म्हणल्यार आतां आमी इतली आमचे कामगार त्रासान पडलेले आसा आमी जें लोन काडलेलें आसा आमची बायल भुरग्यांचें जें कितें आसलेलें ती भांगर कितें आसा म्हणा तितलें आमी घरांत दवरलेलें आसा. एक वटेन बँक नोटीस काडटा आमकां कोर्टांत समज काडून कोर्टांत अटेंड जावचें पडटा आनी आमची हाल जालेले आसा आमी कामगारांनी जगप तरी कशें असो एक हांव कित्याक सगळ्यांच्या वतीन हांव सीएमाक कळोवणी करता नाल्यार तरी त्यो बँकेची नोटीस येता त्यो कामगारांक त्यो तेंच्यांनी सगळ्यांनी विड्रॉ करच्यो आनी तमाम नाल्यार आमकां थोडो तरी एक दुसरो ऑप्शन दिवचो. कित्याक आयज सरकार जर म्हणटा स्वयंपूर्ण आमी सगळ्यांक हें करतले गोंय म्हणटा जाल्यार आमचो हांगा उपाशे आहा व्हडलो आमची कोण पळयना सीएम एक सायडीच्यान व्हडल्यो व्हडल्यो बातू करता सामक्यो व्हडल्यो व्हडल्यो की आमी अशें करतले ते सायडीच्यान अशें करतले आमचे स्वयंपूर्ण हें करतले एक सायडीच्यान देवदर्शन यात्रा धाडटा आमकां हांगा सामकी त्रासान वळवळून तुमी कोणाक ते देवदर्शन यात्रा करपाक खंयचे पयशे हें करून पळयता आमची पोटाच्यो रोजी रोटी पयली चालू करा आनी तुमी अवश्य तुमी देवदर्शन यात्रा करा आमी ताका सहभाग दितले पूण आमचेच बीन पळया कित्याक आमी मायनींग जो वाठार आसा तो सामको एकदम सामको हें जाले कडेन आसा तेजे आनी सुटको वाठार ना म्हणून हांव सीएमा कडेन आनी एकदां हात जोडून विनंती करता सर आमची तुमी खंय तरी तुमी खंय तरी पळोवन आमचो एक रोजी रोटीचो आमचो हें दिया म्हणून इतलेंच हांव मागतां कित्याक आमची गोवा मायन्स वर्कर्स युनियनाचे फाटल्यान 5 युनिट आसा आनी 5 युनिटा फाटल्यान प्रत्येक एका 200 कामगार जर एक करीत जाल्यार आमचो जवळ जवळ 800-900 हेजो हे आसा आनी वयल्यान आमचे डिपेंडंट लोक आसा वयल्यान तेंकोन मायनिंगा तेंकोन जे आमी आसा पळय सरावंडींग ते सुद्दां आमगेले सामके त्रासान पडले कडेन आसा आमचे आनी ते सायडीच्यान मायनींग वाठाराचो अत्यंत सामके बिकट परिस्थिती आसा इतलेंच सांगता आनी देव करता. नमस्कार. म्हजें नांव निलेश डी नायक.
जनरल सेक्रेटरी ऑफ गोवा माइन्स वर्कर्स सीआईटीयू। आज माइनिंग बंद पड़ा नियरली 10 वर्ष कंप्लीट जाता। 2012 जो माइनिंग बंद पड़ेल्यो त्यो गवर्नमेंटाक चालू करपा आनी आज ऑप्शन करपा नियरली सारे एग्जैक्टली 10 वर्ष कंप्लीटेड जाता। तेन्ना सगले आमचे प्रेसिडेंट सीआईटीचे तशेंच आमचो प्रेसिडेंट गोवा माइन्स निलेश नायक बीन वेळीप हेणें सगळें दिलां। थोडक्यात डिटेल हांव थोडें सांगता। इम्पॉर्टंट जें आसा, जें मायनींग डिपेंडंट आसा ते मायनीर काम करता तेंच्यांनी आपलें लायफ सगळें मायनिंगाक घातलां आनी जेन्ना दुल्ल खावन हें करून जें दुयेंस ओडून घेतलां आनी आयज मायनींग बंद जावन 10 वर्सां जाता। आनी तेजे पयलीं 2012 जें मायनींग बंद जालें रोखडेच कंपनींनी 1-2 वर्स भितर काडपाचें स्टार्ट केलें कामगारांक। स्पेशली आमचे कडेन गोवा माइन्स वर्करां कडेन 5 युनिट आसा, ते 5 युनिटाचे कामगारांक हांव कुड्डेगाळ युनिटाक 2014 हाफ पेमेंट केलो, 15 रोखडेच टर्मिनेट केले। तेजे नंतर सगले मायन ओनरांनी कामगारांक काडले। फक्त शेजा वेदांता म्हणटा एकूच कंपनी अशी आसा, तिणी अजून सुद्दां कामगारांक काडूना। बाकीच्या ज्यो गोंयभर मायनी आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी काडल्यो, एक कामगार म्हणटा तो दवरिना आनी कामगारांची परिस्थिती आज बिकट आसा। म्हणटरी आयज ब्लॉक ऑप्शनां वयता आनी कामगारांची एज जाल्ली आसा। आयज कामगारांनी जें घाम कळोवन तांकां जोडून दिलां तेंच्यांनी भायले देशांत तो पयशे आलो, गोंया खातीर कांय केलें ना। आयज कामगारांची परिस्थिती अतिशय सामकी बिकट म्हणल्यार बिकट अशें आसा की कामगार मरत आसा, थोडेशे कामगार उरले आसा सांगपाचे। म्हळ्यार तेंची आयज सुद्दां एज जाल्ल्या कारणान तांकां दुसरे कडेन सर्वीस मेळचे ना। एज ए जनरल सेक्रेटरी म्हणटरी रिपोर्टां आमी टायम टू टायम करस्पोंडन्स केलें, टायम टू टायम आमी एजिटेशन केलें, डॅमॉन्स्ट्रेशन केलीं, हंगर स्ट्रायक सुद्दां हे 26 जानेवारी 2019 हेच आझाद मैदानाचे आमी हंगर एक दीस टोकन दिलो हंगर स्ट्रायकाचो, तो सुद्दां 2019 आमी केलो। टायम टू टायम सीएमआ लॅटर केली, टायम टू टायम डीएमजे लॅटर केली, टायम टू टायम सगळे लोकल पंचायती धरून टोटल मशिनरी गोवर्मेंट मशिनरी आमी लॅटर केली। कित्याक लागून केली? जे मायनींग डिपेंडंट आसा, जे कामगार आनी सगळे जे मायनींग बंद आसल्या ते उपाशी पडल्या डिपेंडंटचे, त्या खातीर त्यो मायनी चालू जावपाक गोवर्मेंटान 10 वर्सां काडली बरी आसा। खंय तरी आमी आशेर आसले, आमकां जॉब मेळटलो, ऑप्शन जॉब आमकां प्रिवियस जॉब आमकां मेळटलो म्हणून आमी खंय तरी इतली धरणी केली। अक्षरशा आमी 2018 गेटीर सुद्दां ट्रान्सफर जाता म्हणून गेटीर सुद्दां खंय रांदून जेयले, 1 वर्स आमी थंय न्हिदले। जे कुड्डेगाळ गेट आसा थंय आमी 1 वर्स न्हिदले, जेवण करून रस्त्यार जेवले। पेपराचे तुमी आसा जाल्यार पेपर सुद्दां हाडल्या फायल तुमी पळोवंक शकता, पेपराचेर आसा सगले, पेपरार जे येयल्या न्यूज टोटल न्यूज आसा फायल केल्ली। इतलें एजिटेशन करून जेन्ना आयकलें की कामगारांक येवपाचें खंयचेंच कंडिशन ना, कामगारांक शॉक बसलो। आयज फुडें कितें? आयज काय 35 वर्सां जालीं म्हणटकीर कोणाकूच खंयचीच फॅक्टरी कामाक घेयना आनी मायनींग जे वर्कर आसा ते एबव 40 आसा, तांकां कोणूच कामाक घेवपाक शकना। आनी जर गव्हर्मेंटान आयज आमची दया केली ना जाल्यार आमची आत्महत्या करपाची परिस्थिती आसा। म्हणजे आयज गोंयची जनतेक हांव मागता की सगळे जे डिपेंडंट आसा, आयज टायम येयलो आसा, टायम वयतरी बोवाळ मारूं कांय जावचें ना, टायम आसा, अजून टायम आसा, सगळ्यांनी एकवट जावया। सीएमा सीएम विसरलो म्हळ्यार आमी जुलया सुद्दां सीएमा याद करून दिला, 6 महिने जावना, सगळे यंत्रणी सुद्दां लॅटर केला तरी आसा ते विसरले। जाल्यार सुद्दां हांव जनतेक रिक्वेस्ट करता, जे डिपेंडंट आसा स्पेशली तेंनी आवाज काडपाक जाय, जो पर्यंत आवाज जावचे ना तो पर्यंत आमची दखल हो गव्हर्मेंट घेवचें ना। त्या खातीर हांव मागता जनते कडेन आमचे डिपेंडंट कोण आसा तेंच्यांनी आवाज काडला। आमी एक गोवा माइन्स वर्करांनी आवाज काडलो, एक 5 युनिटां 5 मायनी वयले कामगार हे जावचे ना। त्या खातीर सगळ्यांनी आज आवाज काडून आमची जो पोटाचो प्रश्न आसा तो सॉल्व करून आमकां खंय तरी ते जॉब मेळपाक जाय, कित्याक एज जाल्ली आसा आनी आमी कांयच करूंक शकना हे एजीचेर। तुमकां खबर आसा जॉब खंयच अवेलेबल ना, मायनींग बंद 50% आमी बॅक केले आसा। आमी जे फुडें वचपाचे आमी बॅक पावले आसा, गोंयान डेवलपमेंट सामको कमी जाल्लो आसा, पोटाचो प्रायस लोकांनी लॉन काडला सांगलेलो आसा, लॉन रिणां पडल्या, लोक मेले आमचे कामगार सगळे डिपेंडंट त्रासांत पडलेले आसा। म्हणटरी आयज तुमचे कडेन प्रेस
पिड्या कडेन हांव मागता तुमी खंय तरी आमचो खंय तरी प्रश्न काडटा तो गोवर्मेंटा मेरेन पावोवपा जाय टॉप लेवलार. कित्याक मोदीक सुद्दां कळत आहा, मोदीक सुद्दां आमी लॅटर केलें मायनींग चालू करा सगळ्यांक सायने मारून सुद्दां आमी तेंका लॅटर दिल्लें. आयज मोदी येवपा जाय तेन्ना तुमी ते क्वेशन करूंक शकता. तुमी आमची एक दखल घेवन खंय तरी पोटाचे प्रश्न मिटोवपाक आमकां काम करपाक तुमचो हांव आमकां आदार करचो असो मागता. तशेंच हें जें मायनींग आसा तें मायनींग चालू उरो जाय सस्टेनेबल, लोकांक त्रास करिनासतना हें मायनींग चालू उरपा जाय. तेका टर्म्स कंडिशन आसूं जायी. अंदाजून न्ही पयलीं कितें जालें तशें जावपाक जायना, परत मायनींग बंद जावपाक जायना, लोकांक लोक बळी पडो जायना. हें अशे तरेन जें कितें जालां आतां फाटलें तें परत रिपीट जावपाक जायना मायनिंगा धंद्याक. आनी हांव परत गव्हर्मेंटा कडेन मागतां की आमचे जे कामगार आसा कामगार जे पयलीं कामां आसलेले तेच कामगारांक थंय ते मायनीर काम दिवन तेच कामगारांक कामां घेवपाक जाय आनी हे टर्म्स कंडिशनां तेणी घालूंक जाय. इतलेंच हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता. देव बरें करूं. हांव नारायण खराडे, सेक्रेटरी CITU. ज्या महामानवाच्या हांगा समाधीस्थळा कडेन आमी आसा TB पुना, तेणें आयुश्यभर कामगार वर्गाच्या हिताची राखण केली आनी म्हणुनूच तेका फादर ऑफ गोवन नॅशनलिझमूय म्हटला. पुर्तुगीज टायमार गोंयांतले खुबशे लोक जे भायर कामगार म्हणून वयताले आनी तेंकां गुलामा सारक्या परिस्थितींत रावचें पडटालें, तेजेर तेणी आवाज उठयलो. आनी गेल्या वर्सा आमी जेन्ना हिरक महोत्सव साजरो केलो आनी आतां 61वें वर्स आमच्या स्वातंत्र्याचें, त्या वर्सा अशी परिस्थिती आसा की मायनीर पयलीं जे काम करताले, ज्यांनी ती सगळी संपत्ती निर्माण केली जी भायरूय गेल्या, आयज 10 वर्सां उपरांत जेन्ना मायनींग परत सुरू जाता तेन्ना परत तेंकां आपलो जॉब मेळटलो हेची खात्री ना. आनी जुलयन चीफ मिनिस्टरान तेंकां सांगलेले की तुमकां ऑब्लिगेशन आमी करतले की न्यू लीज होल्डर्स जे आसा तेंच्यांनी पयलींच्या लीज होल्डर्सां कडेन जो वर्क फोर्स आसलो तेका एबजॉर्ब करतो म्हणून. तर आतां त्या बद्दल खंय कांय जाग ना आनी आमी अपॉयंटमेंट मागली तेका अजून रिस्पॉन्स मेळोंक ना. तर आमकां अशें दिसता की सरकार एक बिट्रेयल करपाच्या मुडान आसा आनी आमी तेका रेजिस्ट करतले. आमकां बेगिनात बेगीन पयली एक अपॉयंटमेंट दिवची. थँक्यू. डिमांड सांगता आमचे CITU तर्फे डिमांड आसा की पयले आमचे जे कामगार मायनिंगाच्या कामांक आसले तेंकां परत घेवचे. खंयचे कोणाकूय मेळो, खंयचे कंपनीक ऑप्शनाक मेळो, पण आमच्या कामगारांचे पोट ते म्हणून घेवचे. आनी सेकेंड डिमांड आसा कोणीय जर आसले हे कोणी कोणाकूय मेळो पण सरकारान तेंचेर हे डिमांड घालचो की कामगारांक जे आसा तेंकांच घेवचे म्हणून. आनी तिसरो मुद्दो हो आसा हो आमी CITU थंय मांडला. आमी बाकीचे जे कामगार संघटना EITUC आसा, बाकीचे कितले इंटॅक आसा तेंकां घेवन आमी हो मुद्दो फुडें व्हरतले. जितली कामगार संघटना मायनींग फिल्डान आसा ती होच आमचो डिमांड. तो तुमका क्वेश्चन.